तुका ही नैसर्गिक तळी बीन आसा पळय, डॅम आसा तळी, हे सांबाळपा खातीर सरकाराचे वतीन कितें प्रयत्न आसा? उदाहरण हांव आतां तुमकां चवथे फावट विचारतां, सांकवाळे जुवारी नगर हांगा कोमदादीचे लँडार ते तळे डॅम ते डॅमार म्हणटात, सगळीं जनावरां बीन लोक गोरवां व्हरतात थंय लोक तेच उदक आज तें कन्वर्शनाक घातलां, लँड कन्वर्शन करून बिल्डराक. Because just give me the report, not today. On Monday, on Wednesday, I will require the report of that lake, what he says. हांव स्वता वचून त्या तळी पळयल्लें हांवें. थंय आमी आमचे रॉ वॉटर सप्लाय करताले फॉर जुवारी एग्रोकॅमी ह्या स्पेनींग प्रॅक्टिकल थंयच्यान ते लिफ्ट करता आमी. ताजो रिपोर्ट जो आसा पळय फूल रिपोर्ट कितें जालां कशें जालां तें म्हाका बुधवार दिसती. दवरले हांगा आनी एक तळें करपाचें कन्वर्शनाक घातलां, खबर आसा? सुभाष बाब तुमकां बीन खबर आसा? परत एक फावटी रिपोर्ट माग दाखयता की दवरलेच्या तळ्याचे आनी आज वचून फाल्यां इन्स्पेक्शन करप तें तळें आसा काय कितें आसा तें पळयात. तुमी इन्स्पेक्शन करात फुडें वचून की तळें आसा काय कितें. आमी कोणी केन्ना मागला तेन्ना इन्स्पेक्शन केलें जर जाय. इन 2021 इट वॉज अर्लियर सेटलमेंट. 2021 सेटलमेंट इकडे लेट केला आनी आतां वचून जर तुमी घेतले जर जाय जाल्यार खूब कळटलें भायर भायर कित्याक उलोवपाक. तातूंत एक शुभम सुभाष फळदेसाय म्हणून ताचें असं नांव आयलां म्हणून. कोणी हांवें मागला हें पळय. ना ना ताचें नांव आयलां, कोण असो वळखता काय म्हणून तुमी ते? ताजेर तुमी चवकशी केलें जर जाय जाल्यार कळटलें खंय नांव आसा कितें आसा तें पळयतलें. आनी आतां फाल्यां वचून सगळें इन्स्पेक्शन करात की तळी आसा काय कितें आसा तें ड्रॉप ऑफ वॉटर आसा जाल्यार. सर बायांचे तुम्ही डेटा घेतला किती पयलीं कितले आशिल्ल्यान आनी कितले पुरवल्या आसा पुरवले तरी घेवन आमी एक्झिस्टींग वेवसाय पळय न्ही आमचे रिपोर्टचो डाटा आसा ऑलमोस्ट 80% तरी आसा. 80% चलतात आसा कशें बोरवेल काय ओपन जाता बरोबर पळय लक्षांत घ्या. आतां म्हणजे 50 वर्सांची आनी 100 वर्सां पयलींची बांय ताणें रजिस्टर करपाक जाय. पूण तरी आसतना आमी आमचे कडेन जे मॅपींग कितें करपाक जाय तें केल्लें आसा. पण सगळ्या तुम्ही मागला कितें म्हटलें पंचायती बायांचो डेटा आतां आसता ते साफ नाही पण मागून कितें करता सांग म्हाका. एखादी खंय लक्षांत घ्या, एखादी खंय एक ओपन वेल बंद जाल्या पडल्या. आतां फॉर एक्झाम्पल पयर आमच्या हांगसर पंचवाडी एक डिपार्टमेंटाचे कॉलेज जालें, आमी इमिजिएटली कळना म्हणून परत करून सिरियसली म्हणत जाल्यार टँकर कितें यू सी बोथ ऑफ अस हॅव डिसायडेड मुखार एक 2 वर्सां गोवा शुड बी टँकर फ्री. सर आणि गोंयाक टोटल कॅटेगरी डिपार्टमेंट कितले आसा आनी कितले आसा स्टुडंट्स गोंयांकडे म्हणजे पर डे फॉर ड्रिंकिंग पर्पज इट इज ऑलमोस्ट 700 ml. म्हणजे स्पान साधारणशे वर्सा 50 ते 100 ml 50 ml 50 ml वर्सा ग्रोथ इज 50 ml. इन अनदर 1 year's टाइम आमी परत रिबिल्ड करतले अनदर 325 ml.